like, subscribe and get notified. The Krishi Vigyan Kendra, KVK, South Goa, has announced plans to introduce the Ratnagiri 6 and 7 paddy varieties in all 7 talukas of the South Goa district for the upcoming agricultural season. In addition, farmers cultivating Khazan lands will be encouraged to opt for Goa Dhan 1 and 3 varieties. KVK project coordinator Shivram Gaokar highlighted that Ratnagiri 6 and 7, a type of brown rice, is on par with the widely popular Jaya and Jyoti varieties, offering promising prospects for local paddy cultivation. Yes, कृषी विज्ञान केंद्र साउथ जे आसा ताजे अंतर्गत आमी जो भाताच्यो जाती जो युनिवर्सिटीनी डेव्हलप करता जावं त्यो दापोली युनिवर्सिटी जावं किंवा आमच्या ICR ओल्ड गोवा जावं ताजे ट्रायल घेवपाचें काम आमी कृषी विज्ञान केंद्र साउथ करता जेणे करून सगळे आख्या आमी साउथ डिस्ट्रिक्टान ताजे ट्रायल घेवप आनी ताजे टेस्ट वायज आनी ताजे प्रोडक्शन वायज आमी टेस्ट करता आनीक तो आमी जो शेतकऱ्यांचो डाटा दिता तो आमी मागीर गव्हर्मेंटाक दिता ताजे नंतर गव्हर्मेंटाक जर तो बरो दिसलो की आमी तें बी मागीर हाडून सगळे शेतकऱ्यांक मोठ्या प्रमाणात लावपाक आमी मदत करतात तर तातूंतली भितर एक आमी ट्रायल घेतली ती म्हळ्यार रत्नागिरी 6 आनी रत्नागिरी 7 ज्यो आमी दापोली युनिवर्सिटीन ज्यो डेव्हलप केल्ल्यो त्यो वेरायटी तर तातूंत भितर आमकां दिसलें की रत्नागिरी 7 ही तांबडी करडीची आनी बरी जावपाची जात जी जात आमच्या जया बरोबर जावपाक शकता आनीक ताका हो आमचो गोंयचो क्लायमेट एकदम फेवरेबल आसा त्याच बरोबर हाजो जो प्रमाण आसा जे आड पडपाचें बिलकुल ना आनी मुख्य कित्याक म्हळ्यार ती तांबडी करडीची सो तांबडी करडीच्यातल्यान उकडो तांदळा ताका खूब डिमांड आनीक ते गोंयचे चवीक एकदम ती सुस्कर जावपाक शकता आनी ज्या टायमार आमी लास्ट 2 वर्सांची ट्रायल घेतली आसा सगळे शेतकऱ्यांक सांगलां की एकदम ही बरी वेरायटी आनीक हाजी मोठ्या प्रमाणाक प्रोडक्शन जावपाक जाय म्हणून ह्या वर्सा आमी कितें केलां की आमचे जे आत्मा एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी मॅनेजमेंट एजन्सी जी आसा डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराची ताजे अंतर्गत आमी सगळ्या सावथाक 7 तालुक्यांनी आमी ताजे ट्रायल घेवपाचे अंडर आत्मा डेमॉन्स्ट्रेशन सो ते आमी सगळ्यांक बी दिले आसा आनी तांचे जे रिजल्ट येतले काणकोण काणकोण केपें सांगें धारबांदोडा पोंडा मडगांव आनीक मर्मुगोवा हांचे जे रिजल्ट मेळटा तेन्ना आमकां कळटलें की बाबा शेतकऱ्यांक हाजें प्रोडक्शन कशें जालां